1974 सालान सुरू जाल्ली ही संस्था गेल्ली 50 वर्सां दुग्ध व्यवसायान या पंचक्रोशीन खूब महत्वपूर्ण अशी संस्था जाल्ली आसा, जाणी समाजान खूब योगदान दिल्लें आसा। आणि आमचे बेतके आणि खांडोळा गांवचे ऋणानुबंध ज्या संस्थेन एकठांय दवरिल्ले आसा आनी ताका दुधाची धार कारणीभूत ठरची हाच्या सारको बरो आणि बरी गोष्ट ना अशें हांव म्हणटा। आणि म्हणून ह्या समयाचेर आयज ज्या वाठारान हो उत्सव साजरो जाता त्या वाठारान खरें म्हणजे गोरवांची पुजा जावप हाका 100 वर्सांनी त्याच्या पेक्षा चड पयलींची परंपरा आसा। कित्याक हांगा सत्यनारायण पुजा जी सत्यनारायण पुजनोत्सव समिती गेल्ली जवळ जवळ 100 वर्सां आयोजीत करता, त्याच वाठारान ती नाटकां चालू आसतना आयज हो उत्सव जाता। कित्याक हो दुग्ध व्यवसाय गोमंतकान वाडीक लागचो म्हणून आमचे बेतकेचे सगळे जे शेतकरी आसा किंवा दुग्ध व्यावसायिक आसा ते सगळे मिळून एकठांय येवन हे कार्य करता। आणि म्हणून आता खास दीपकजी ढवळीकर हांच्या हस्तुकी गोमातेची पूजा करून या कार्यक्रमाक सुरवात जाल्ली आसा। आणि आयज ह्या सुवाळ्यात दुग्ध क्षेत्रातल्या सगळे व्यावसायिकांचो सन्मान तांच्या हस्तुकी जावपाचो आसा, जेणे करून फुडें हे कार्य करपाक प्रत्येकाक बळगे मेळचे म्हणून ह्या संस्थेक आमी सगळ्यांनी खूब उपाट परबीं दिवया आणि फुडल्या त्यांच्या कार्याक आमी शुभेच्छा व्यक्त करूया। बेतकी हो गांव हो कुळागारी आणि शेतकी गांव आणि ह्या गांवांत गेली 50 वर्सां ही दूध व्यावसायिक आपले परीन दुधाचो धंदो करपाचो प्रयत्न करता। तांकां जाय तसो सपोर्ट सगळ्यां कडल्यान मेळटा की ना हें आजून हांवें पळोवना, पूण एकूच लक्षांत घ्या तांकां हांव ही संस्था गेली 50 वर्सां त्यांनी कार्यरत दवरल्या आणि त्याने नव्या पिढीक एक दाखवून दिला की हो व्यवसाय जो आसा हो पारंपारीक व्यवसाय ह्या व्यवसायाक केन्नाच मरण ना आणि हे मरण ना आणि हो व्यवसाय फुडें व्हरपाचें धैर्य ह्या नव्या पिढीन दाखोवं जाय। तेन्ना नवे पिढीक हांव मागतां की हो वाठार जो आसा बेतकी खांडोळा बेतकी हातूंत ही हवा थंड आणि थंड हवेक हो धंदो बरो तरेन फुडें व्हरूं येता। तेन्ना ह्या व्यवसायात चडांत चड ह्या सोसायटी अंडर नवे युवकांनी येवच्यो, सरकारी योजना घेवच्यो आणि हो धंद्याचे कितलेच आज आमचे गोवा डेरीचे हे आसा आमचे सुशांत ताका हांवें विचारलें कितें जालां रे बाबा, तर ताणें सांगलें गोवा डेरी फक्त 49,000 लिटर दूध आज तयार करता। हें दुर्दैव आमचें। आज गोंयांत 1.5 लाख दुधाचो दिसाक डिमांड आसा आणि आज गोवा डेरी फक्त 40-50,000 लिटर लोकां पर्यंत पावोवंक शकता। हो तर दूध 50चे 60-70 80 कशें जातलें, हें केन्ना जातलें जेन्ना गोंयकार प्रत्येक जाण गायाचो धंदो म्हणजे दुधाचो धंदो करतलो त्या सोसायटी मार्फत, तेन्नाच हें प्रोडक्शन वाडून सगळ्यांची भरभराट जावंक शकता। तेन्ना ह्या धंद्याक ह्या सोसायटीक हांव शुभेच्छा दितां, ज्यांनी हें कार्य 50 वर्सां फुडें व्हेलां तांकांय शुभेच्छा दितां। आनी हो वेवसाय वाडोवपा खातीर म्हजें कितें सहकार्य जाय, नवे युवकाक आसूं किंवा ह्या गांवाक आसूं जाल्यार तें सहकार्य सदांच म्हणजे तुमचें आसतलें।